नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं प्राप्ती गांवकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. गोंय क्रांती दिसाची राज्य पांवड्या वयली मुखेल कार्यावळ फाल्यां बिरेस्तारा सकाळीं 9:15 वरांचेर पणजे आझाद मैदानाचेर जातली. पुलीस खात्याच्या मुख्यालय प्रकल्पा खातीर फाल्यां बुनयादी फातर बसयतले. मनोहर पर्रीकर खेळा एक्सलन्स सेंटरा खातीर निवड चांचणी 19 जूनाक काणकोणाक जातली. आतां पुराय खबरो. केंद्रीय घर मंत्रालयाच्या मुखार तिश्तत आशिल्लें गोंय म्हामार्ग कायदो पुनर्जीवन दुरुस्ती आनी प्रमाणीकरण विधेयक 2023 गोंय सरकारान फाटीं घेतला. घर मंत्रालयान ह्या विधेयकांत कांय बदल सुचयल्यात. ह्यो सुचोवण्यो आस्पावन घेवन परतून हें विधेयक केंद्रीय घर मंत्रालयाक सरकार सादर करतले. सद्या खातीर आमी विधेयक फाटीं घेतलां अशी माहिती मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. पर्वरे मंत्रालयांत मंत्रिमंडळाच्या बसके उपरांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार ते उलयताले. We have withdrawn the Goa Highway Law, the revival of the Operation Amendment and the Validation Bill 2023, pending before the Ministry of the Home Affairs of the New Delhi. They have suggested suggestion for this bill. We incorporate that suggestions and then we'll put forward that bill once again. त्या खातीर आमी ते bill सध्या withdraw केल्ले. दक्षिण गोंयच्या फोंड्या तालुक्यांतल्या बांदोडा हांगासर भारतीय तंत्रज्ञान संस्था म्हळ्यार IIT गोंयचो कायम कॅम्पस स्थापन करपा खातीर जमीन दिवपाचो निर्णय आयज मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत जाला अशी माहिती मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. IITचे हॉस्टेल आमच्या इंजिनियरिंग कॉलेजाक दितले आमी आनी तांची बाकीची सगळी जागा जी आसा पळय ती तांकां दितले. एडिशनल जागा आमी एक्वायर करता. तितूंतली एडिशनल जागा इंजिनियरिंग कॉलेजीकूय मेळटली. आत्ताच्या घडीक आमी तांकां अप्रॉक्सिमेटली 5 लाख स्क्वेअर मीटर ऑफ द जागा दिता. एडिशनल प्लावेड लँड आमी थंय एक्वायर करपाक घेतल्या तेन्ना इंजिनियरिंग कॉलेजीक आमी आनीक जागा दितले. फर्मागुडी अभियांत्रिकी महाविद्यालया खातीर जाय आशिल्ली अतिरिक्त जमीन सरकार मेळोवन दितले जाल्यार IIT कॅम्पसा खातीर 5 लाख चौखण मीटर जमीन दितले अशें दोतोर प्रमोद सावंत हांणी मंत्रिमंडळाच्या निर्णया वेळार सांगलें. गोंय क्रांती दिसाची राज्य पांवड्यावेली मुखेल कार्यावळ फाल्यां बिरेस्तारा सकाळीं 9:15 वरांचेर पणजे आझाद मैदानाचेर जातली. गोंयचे राज्यपाल श्री पुसापती अशोक गजपती राजू आनी मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आझाद मैदानावेल्या हुतात्मा स्मारकाचेर पुष्पचक्र ओपून आर्गां दितले. तशेंच मडगांवां लोहिया मैदानाचेर आनी फोंड्या क्रांती मैदानाचेर सकाळीं गोंय क्रांती दिसाची कार्यावळ जातली. ह्या निमतान फाल्यां सकाळीं मडगांव हांगाच्या लोहिया मैदानाचेर जावपी सुवाळ्यांत भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत हे गोंय मुक्ती लढ्यांत शहीद जाल्ल्या सुटके झुजाऱ्यांक आर्गां ओंपतले. फाल्यां जावपी क्रांती दिसाच्या कार्यावळींत सुटके झुजाऱ्यांच्या 22 भुरग्यांक नोकरेची नेमणूक पत्रां भेटयतले अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिली. म्हज्या सरकाराच्या कार्यकाळांत 150 परस चड सुटके झुजाऱ्यांच्या भुरग्यांक नोकऱ्यो दिल्यात अशें तांणी म्हणलां. Providing for the employment in the government job for the children of the freedom fighters ही स्कीम म्हज्याच कार्यकाळात हांवें परत एकदा रिवायज केली आणि परत सगळ्या फ्रीडम फायटरांच्या भुरगे ज्यांच्यानी अप्लाय केल्या फाल्यां 18 जून त्याच्या निमित्तान जवळपास हांव 22 भुरग्यांक कितें आमी नोकऱ्यो दिता. म्हणजे फ्रीडम फायटराच्या खंयच्याच भुरग्यांक आमी आज पर्यंत नोकरी दिनासतना दवरूंक ना. म्हज्या टेन्युअरात ह्या 100% भुरग्यांक दिले म्हणपाक काय हरकत ना. तेंच्यांनी आंदोलन म्हज्याच विरोधात केल्लें बट हांवूच आसतलो की ताका 100% भुरग्यांक म्हणजे सोदून काडून सुद्धा ज्यांच्यानी अप्लाय केला तितक्या जाणांक नोकरी दिवपाचे आमी कंप्लीट करतले. हार्डली 8-10 जण उरतले तांकांय बी जाता तितके बेगीन नोकरी दिवन आमी ही स्कीम सोंपयतले. गोंयचे प्रसिद्ध नाट्यकर्मी पद्मश्री फावो जाल्ले शास्त्रीय गायक प्रसाद सावकार आयज वयाच्या 98व्या वर्सा संवसाराक अंतरले. टोका करंजाळे हांगा तांच्या राबत्या घरांत तांकां आज दनपारां मरण आयलें. तांचे कुडीचेर फाल्यां 10:30 वरांचेर पणजे सांतिनेज हांगासर निमणे संस्कार जातले. तांच्या मरणा उपरांत गोंयच्या नाट्य आनी संगीत क्षेत्रांत शोककळा पातळ्ळ्या. गोंय सरकाराच्या पुलीस खात्याच्या नव्या मुख्यालय प्रकल्पा खातीर मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी फाल्यां सकाळीं 9:30 वरांचेर पणजे पुलीस मुख्यालय प्रकल्पांत बुनयादी फातर बसयतले. गोंय राज्य साधन सुविधा विकास महामंडळा वतीन सुमार 45.62 कोटी रुपया खर्च करून मे 2027 मेरेन हो इमारत प्रकल्प पुराय करतले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आता मुखावेल्यो खबरो. गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळा वरवीं भौशीक खाजगी भागीदारी मॉडेला खाला 40 वर्सां पोरन्या म्हापसा रेसिडेन्सीचो पुनर्विकास करपाच्या कामाचो बुनयादी फातर आयज मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी घालो. 60 कोटी रुपयाची आधुनीक हॉस्पिटॅलिटी हब करपाचो प्रस्ताव ह्या वेळार सरकारान दवरला. पर्यटनाच्या नदरेंतल्यान म्हापसा सारख्या उद्देगीक शारांत ही म्हत्वाची वास्तू आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. ह्या वास्तूचें बांदकाम 2 वर्सां भितर पुराय जातलें अशी माहिती ह्या वेळार तांणी दिली. शिवसेनेचे ज्येष्ठ फुडारी आनी मुंबयचे संसद वांगडी गजानन किर्तीकर हांणी येवपी गोंय विधानसभा वेंचणुकेंत 30 जाग्यांचेर लढो दिवपाची येवजण आसा अशें जाहीर केलां. गोंयांत ताक आसून लेगीत राज्य उदरगतीच्या मळार फाटीं उरता असो आरोप करून भाजपा सरकारा आड पक्ष तयार आसा अशें किर्तीकर हांणी सांगलें. तशेंच भुमिपुत्रांचेर परिणाम जावपी प्रस्नांचेर तांणी हुस्को उक्तायलो. जायत्या थळाव्या लोकांक खास करून रोजगाराच्या मळार गोंयकारांक अन्यायाक तोंड दिवचें पडटा अशें तांणी म्हळां. राज्यांतल्या वेंचणुकेच्या प्रचाराचो एक भाग म्हूण शिवसेना हे प्रस्न हातांत घेतले अशें तांणी म्हणलां. सरदार इंदरजीत सिंग सिद्धू हे एक माजी भारतीय पोलीस अधिकारी आनी समाजसेवक. ते पोलीस दलांतले निवृत्त उपनिरीक्षक DIG आसून चंदीगडांत भौशीक सुवातो स्वता जावन निवळ करपाच्या दीर्घकाळ चलिल्ल्या नागरी स्वच्छता मोहिमे खातीर तांची वळख आसा. अंदू वर्साचो भारताचो सर्वोच्च नागरी पद्मश्री पुरस्कार तांकां फावो जाला. About 5 or 6 centuries ago, emphasizing the need to keep the environment clean, Guru Nanak Ji had said that the air is akin to your teacher, water is no less than your father, and the earth is your mother. So there can't be anyone more uncouth than the one who makes the earth untidy. To litter is shameful. To clean is an act of pride. Surprisingly, people don't shy away from cleaning and not littering. आंतरराष्ट्रीय घुवळी वखदा सेवन आनी बेकायदेशीर वेव्हार विरोधी दीस कार्यक्रमाचो भाग म्हूण गोंय सरकाराच्या समाज कल्याण खात्या वतीन गोंय राज्यांत 17 ते 26 जून मेरेन नशामुक्त भारत अभियान विकसित भारत की पहचान ह्या संकल्पने खाला जायते कार्यक्रम आयोजीत करून घुवळी वखदा सेवन आनी बेकायदेशीर वेव्हार विरोधी जागृताय करपात येतली. खेळा आनी युवा वेव्हार संचालनालयान मनोहर पर्रीकर खेळा एक्सलन्स सेंटर कुशावती जिल्ल्या खातीर 19 जूनाक सांजेच्या 3 वरांचेर श्री बलराम निवासी शाळा काणकोण हांगा कबड्डी, खो खो, हँडबॉल, बॅडमिंटन आनी एथलेटीक खेळा प्रकारांत 10 आनी 18 वर्सां पिराय गटांत चले आनी चलयांचे पंगड निवडपा खातीर निवड चांचणी आयोजीत केल्या. खेळगड्यांनी आपल्या संबंदीत खेळा प्रकाराच्या सामाना सकट आधार कार्ड, जल्म दाखलो आनी खेळा गुणवत्ता प्रशस्तीपत्राची प्रत वांगडा घेवन येवची आनी TSO रुपेश गांवकर हांचे कडेन संपर्क करचो अशें म्हणलां. हवामान. भारतीय हवामान खात्याच्या पणजी वेधशाळेन दिल्ल्या अदमासा प्रमाण राज्यांत फुडले 3 दीस उष्ण आनी दमट हवामान आसतले. राज्यांतल्या उत्तर गोंय आनी दक्षिण गोंय जिल्ह्यांतल्या वाठारांनी सांजवेळार वा रातच्या वेळार हलको पावस पडपाची शक्यताय आसा. परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. गोंय क्रांती दिसाची राज्य पावंड्यावेली मुखेल कार्यावळ फाल्यां बिरेस्तारा सकाळी 9:15 वरांचेर पणजे आझाद मैदानाचेर जातली. पुलीस खात्याच्या मुख्यालय प्रकल्पा खातीर फाल्यां बुनयादी फातर बसयतले. मनोहर पर्रीकर खेळा एक्सलन्स सेंटरा खातीर निवड चांचणी 19 जूनाक काणकोणांत जातली. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्या फुडले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळी 7:25 नमस्कार.